माय मगोसे येवकार हांव जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. चली विद्यार्थ्या खातीर चोरलो पेपर प्रकरणातलो आरोपी असिस्टंट प्रोफेसर तात्पुरतो निलंबित. निवडली चौकशी समिती. 48 वरां भितर कोफुसांवाचो निकाल. पणजे वास्को मनयली आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकराची 6वी पुण्यतीथ. पुण्यतिथी निमतान ताचे कामां करपाचे पद्दतीचो घेतलो नियाळ. उष्णतायेची शिटकावणी केल्या उणी. मातशीशी थाकाय मेळपाची शक्यताय. फुडल्या सप्तका मेरेन देंवतलें तापमान. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. शिक्षक वांगड्यांच्या कॅबिनांतल्यान पेपर चोरयेक गेल्ल्याचे प्रकरणांत गोंय विद्यापीठान तथ्य सोदून काडपी समिती स्थापन केल्या. समितीक 48 वरां भितर अहवाल सादर करपाक सांगला. समितीच्या सोदाच्या आदारान ह्या प्रकरणांत फुडली कारवाय सुरू करतले. गोंय विद्यापीठाचो कुलगुरू हरिलाल मेननान सांगलें. गोंय विद्यापीठान एके चली विद्यार्थ्याक परीक्षेची प्रस्नपत्रिका मेळोवन दिल्ल्याचो आरोप आनी ताचे आड आक्षेप पुलीस स्टेशनात केल्ले कागाळ केल्या उपरांत गोंय विद्यापीठाच्या स्कूल ऑफ फिजिकल अँड अप्लायड सायन्साचो सहाय्यक प्राध्यापकाक तात्पुरतो सस्पेंड केला. ताका 17 मार्च 2025 सावन फुडल्या आदेशा मेरेन निलंबित केला, अशें गोंय विद्यापीठान आदेशात म्हटलां. With that respect, today morning I had a meeting with the Dean of School of Physical and Applied Sciences and the Registrar. And then after going through the documents, I realized that there was absolutely no complaint against anyone about paper leaking. There was no complaint regarding the leaking of paper. The person concerned, about whom this news came, he is a good researcher. He has a number of projects there. So it so happened that one day evening, maybe around 5:30 or 6 also, he finds that one of the chemicals which his student is supposed to work for in the laboratory is not there. Therefore, this is as per his reply. Therefore, he went to one of the cabins of his own colleague. That means there are many teachers have been given different cabins. So one of the cabins he went after that teacher left, and then he took a chemical for his students to complete one of the experiments. This is the reply he has given. And also from any of the faculty from the same school, there is no report that the question paper has been leaked. Because we conduct, as per university rule, there is ISA, internal examination. So internal examination is conducted by the concerned teacher. So there is absolutely no complaint from any of the teachers that this has happened. Rather, he has entered into one cabin without the permission of that teacher. I mean, whomever has been allotted that cabin. So with respect to that teacher asked, then he said, yes, I only entered, and I entered there basically to take a chemical for the experiment. So this is what happened. But again, what we did is that, because to clear this, all the confusion, today morning, as per the discussion with the, Dean and the Registrar, a fact-finding committee has been constituted, 2-member committee, and they have been asked to submit the report within 48 hours. And if you find that there is some substance in that, further action will be taken. We also have the Executive Council, and this report, on this basis, suppose there is some substantial evidence that something has gone wrong, then definitely we will go ahead and see to it that a disciplinary committee has been constituted, and those committee will look into that in detail, and as per the legal proceedings, we will do that. Because to clear all this, the smoke, we have actually put him under suspension pending inquiry. I have not received as a dean of the school, neither from my faculty nor from my students, that there is any allegation or grievances regarding the examination.
So without a written complaint, I cannot take any action or I cannot suggest any action to the higher levels. The only complaint I received is that he has opened the room of another faculty and have sex. Normally it is not done. सरकार प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी गोंयांत हाडपाच्यो आसात, देखून गोंयच्या आशिल्ले एकुलते एक युनिव्हर्सिटीक पाड पडली म्हण मुख्यमंत्र्याक फरक पडना. हांगा सादे इन्फ्रास्ट्रक्चर बरें ना. मनोज परबान खंत उक्तायली. आमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचेर लक्ष आसा ते दिसान दीस कमी जायत आसा. आमचे सरकाराचे जे लक्ष आसा ते सगळें लक्ष सद्या लँड कन्वर्जनाचेर 17(2)चेर 39(a)चेर हेचेरूच आसा. भुरग्यांच्या फुडाराचो विचार हो दिसान दीस आमच्या राज्यात कमी जायत आसा. शिक्षण डिपार्टमेंट एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचो जे लक्ष आसा हे दिसान दीस कमी जायत आसा. आमी मागता सरकारा कडेन, आमी मागता एज्युकेशन मिनिस्टरा कडेन की हे जे मॅटर जाला हितून जो कोण दोशी आसा तेका म्हणटा ती पनिशमेंट आसा ती स्ट्रिक्ट जावपाक जाय आनी एक मॅसेज वचपाक जाय, क्लियर मॅसेज वचपाक जाय की असली फालतूपणां ह्या फुडें जावपाक जायना. कित्याक ही भुरग्याच्या फ्युचरा कडेन एक खेळ कसो आमकां तरी दिसता एक खेळ कसो आनी हो खेळ खेळपाक कोणाकूच रायट ना आनी तो कोणाकूच रायट दिवपाक जायना. आयज जर ते युनिव्हर्सिटीन एज्युकेशनाची क्वॉलिटी वाडत ना, हांवूय त्याच युनिव्हर्सिटीन शिकला, हांवूय MSc त्याच युनिव्हर्सिटीन जाला, आमीय पयला. आयज थंयसर जशें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जाय, जशी क्वॉलिटी आसपाक जाय, तशी आमकां तरी दिसूंक ना. ती जावपाक जाय आसलें. कॅम्पस तसो जावपाक जाय, भितर एज्युकेशन सिस्टम तसो जावपाक जाय, थंयचे फॅसिलिटीज तशें जावपाक जाय. आनी हें सगळें जर जातलें जाल्यार सरकारान लक्ष घालपाक जाय. आनी तशें आमी सांगता की सरकाराक प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी हाडपाक जाय. ताका लागून ह्या युनिव्हर्सिटीची पाड पडली म्हणून फरक पडना. गोवा 365 खातीर डायरन रॉड्रिगीस, विलियम रॉड्रिगीस आनी सानिका नागवेकर. भाजपा सरकारा विरोधात उलोवप्यांक सरकार भोव पिट्टा. लोकशाय मारून उडोवन हुकुमशाय हाडपाचो सरकाराचो यत्न चल्ला. अशा उतरांनी RGPचो सर्वे सर्वा मनोज परबान भाजपा सरकाराचेर उतरांचे फार पेटयले. आपले पार्टीचो आवाज बंद करपाचो सरकाराचो यत्न चल्ला अशें म्हणत ताणें सरकाराचो फोग काडलो. आयज BJPचो जो सरकार चल्ला, जे डेमोक्रेसी म्हणटा, लोकशाय म्हणटा, हो मारून उडोवपाचें काम सद्या हो BJPचो सरकार करीत आसा. जेन्ना पासून हो BJPचो सरकार देशान येयला जावं गोंयांत येयला, हे फक्त लोकशाय काबार करून हांगा हुकुमशाय हाडपाक सोदता. जो कोण हेंच्या अगेन्स्ट आवाज काडटा, जो मनीस तांकां क्वेश्चन करता, तेंचेर केसीस घालप, तांकां कोर्टान वचपाक लावप आनी तांकां हॅरेस करप, टॉर्चर करप, हें काम BJP नॉन स्टॉप करीत आसा. अशेच गजाली RG वांगडा खूबदां जाल्ले आसा. इवन म्हाजेर 2022चे इलेक्शन जावच्या पयलीं तडीपार पासून ह्या सरकारान घातलेले आसा. म्हाका म्हाजो आवाज आनी आमच्या पार्टीचो आवाज बंद करपाचो प्रयत्न केल्लो, पूण खूब फावट आमी हायकोर्टान वचून जे FIR आहा ते भायर मारलेले आसा. थोडी जी जजमेंट आसा ती जजमेंट आयज पासून दुसरे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक नाजाल्यार जे मनशांक नोटिसीस येता ते ती जजमेंट यूज करता. इवन इफ वी एक्सक्लूड द प्रेसिडेंट इन द केस ऑफ Pilimuthu Tevan, the statement of law that mere assemblage of the person, however large, may not be an offence unless some illegal object inspires it can be said to be attracted to the facts of the present case. Honorable Supreme Court held that mere presence in an unlawful assembly does not render any person automatically liable unless there is evidence to suggest that they were motivated by common objects set out in section 141 CRPC. Thus, the presence and sharing of a common unlawful object is must to invoke section 149 IPC. Mere presence is not enough. Going by the allegations in the FIR or complaint, we are satisfied that no offences have been made and any further continuance of the petitioner's prosecution would amount to an abuse of judicial process. म्हळ्यार हेतून म्हणटा की हे इम्पॉर्टंट सगळ्या लोकांक कळपाक जाय. आयज जेन्ना लोक जमता प्रोटेस्ट करपाक ना जाल्यार हे सरकाराच्या अगेन्स्ट आवाज काडपाक, तेन्ना पुलीस येता, पुलीस भंय घालता, केसीस घालता. हांगा क्लियर कट जजमेंट म्हणटा की बेश्टे लोक जमले हेचो मिनींग हे न्हू की ते रायट करपाक येयला ना जाल्यार ती अनलॉफूल असेंब्ली म्हणून. हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. आयज
लोक भिवन फाटी सरता की पुलीस आमकां टार्गेट करतले, सरकार पुलीस धाडटलो, आमी सरकाराच्या अगेन्स्ट कशें उलोवपाचें काय म्हणून. आयज आमच्या संविधानान, आमच्या कॉन्स्टिट्युशनान आमकां रायट दिला, डेमोक्रेटीक रायट दिला प्रोटेस्ट करपाचो. सो तुम्ही जमले, गांवांतले लोक जमले म्हणून भिवो नाका की तुमचेर केस पडटली म्हणून. केस पडल्यार ती भायर मारपाक जाता आनी हांगा क्लियर कट सांगलेलें आसा बेश्टे जमले म्हणून पुलीस तुमचेर FIR घालपाक शकना. अनलॉफुल असेंब्ली ती जायना. नेक्स्ट, very important, prosecutions must not be launched to stifle agitations that are part of democratic process, so long as people do not take the law into their own hands or indulge in violence or damage to public or private property. म्हटल्यार लोक जेन्ना डेमोक्रेटिकली प्रोटेस्ट करता, पीसफुल प्रोटेस्ट करता, तेन्ना तो प्रोटेस्ट आडोवपाक कोणाकूच रायट ना. जो मेरेन तूं गव्हर्नमेंट प्रॉपर्टी हार्म करिना, डॅमेज करिना, ना जाल्यार वायलन्स करिना, तो मेरेन तुमचेर केसी पडपाक शकना, आमचेर केसी पडपाक शकना. हे घालता ते डिफरंट, पूण हांकां अशी लॉस जाता. जेंच्यांनी घातला तेंच्यांनी ते कोणाच्या ऑर्डरी वयल्यान घातलाय सगळ्यांक खबर आहा. त्या टायमाचेर विश्वजीत राणे इतलो पिसावलो, एवरी टायम पुलीस स्टेशनाचेर फोन करतालो. जेन्ना आमचो आमदार पासून जेन्ना रातचो PCBच्या ऑफिसान बसलो तेन्ना पासून पुलिसांक फोन येताले विश्वजीत राण्याचे. म्हणजे कितेंय तेच्या अगेन्स्ट जर तूं करपाक गेलो जाल्यार तो तेचो मायंड आसा पळय, तो तेचो राग आसा पळय, तो कंट्रोलाच्या भायर पावता आनी तो मागीर कसले एक्शन घेता आनी असले एक्शन्स तो घेवपाक लायता. तर आमच्या भाशेन आनी कोण जेन्युइनली झगडटा गोंयांक लागून, जेन्युइनली जेंकां गोंयच्या लोकांची काळजी आसा, जे जेन्युइन एफर्ट्स घेता गोंय वाटोवपाक, गोंय वाचोवपाक, आयज तेंकांय रे ऑफ होप आसा, हे जजमेंट आसा. फाल्यां जर केन्नाय कोणाचेर अशें जर FIR घातले जाल्यार तेंकां हायकोर्टान वचोन हे जजमेंट यूज करून तेंकां, जशें आमची पयलींची जजमेंट यूज करता तशें हें जजमेंट यूज करून तेंकां आपलें आंदोलन आसा ना आपलो प्रोटेस्ट आसा तो फुडें व्हरपाक शकता. की हो जो BJP सरकार आसा, कितलोय तुमचो आवाज जर दामपाक तेंच्यांनी प्रयत्न केलो जाल्यार प्लीज भिवन रावं नाका. आयज जर तुम्ही भिवन रावले जाल्यार आमची लोकशाय आसा ती काबार जातली. जेन्ना कोर्ट ऑर्डर दिता आनी कोर्ट सांगता की आवाज बंद करपाक कोणाकूच रायट ना, तेन्ना तुमी एक्चुअली भिवपाची गरज ना. जेन्ना हे म्हणटा भिवपाची गरज ना तेन्ना आमी सांगता की खरेंच तुमकां भिवपाची गरज ना, कित्याक कोर्ट आमच्या वांगडा आसा, ज्युडिशरी आमच्या वांगडा आसा आनी सगळ्यात इम्पॉर्टंट ही जी युनिवर्सल पावर आसा ती आमच्या वांगडा आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. आता घेऊया एक लहानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. नवें शिक्षणीक वर्स सुरू जावपाचेर ऑब्जेक्शन लेटर दिवपाक फकत 5 दीस उरले. तेतून 3 दीस सुटयो जाल्यो. तेचेर सिसील रॉड्रिग्सा सयत PTA वांगडी आनी हेर पालक शिक्षण संचालन कार्यालयात पावले. Parents, do you want school in April? No! Do you want school in April? No! Do you want school in April? No! गोंयांतले PTA मुखेली आनी पालकांनी दनपारा शिक्षण संचालक कार्यालयाक भेट दिवन एप्रिल म्हयन्यांत सुरू जावपी शाळेचे रिग्रेडिंग करपाचेर हरकत दिल्या. नेम 21च्या नेम दुरुस्तीच्या मसुद्या विशीं हरकती सादर करपाक अधिकृत राजपत्रांत फकत 5 दिसांची म्हायती आसा. आयज निमणो दीस आशिल्ल्यान एकठांय येवन वैयक्तीक रितीन सुचोवण्यो सादर केल्यात. So, ताका लागून we are all here as parents from North Goa and South Goa have come today. Many parents have sent emails. We are here because everyone is worried about their children's future. The imposition that has been done suddenly, where no one was intimated at the start of the academic year in 2024. On top of that, after the second term began in mid-November, still parents were not intimated. And directly on the 31st of January, a circular gets shot out to all the school heads, to the parents, that schools are going to reopen on the 1st of April. Exams are getting over on the 20th and 29th of March and 1st of April, leaving children just 2 or 3 days of holidays. Last year on May 16, 2024, there was a statement made by the Goa board, where it says due to rising heat, due to rising temperature as a result of global warming, the Goa Board of Secondary and Higher Secondary Education has decided that it would advance its class 10th and 12th public exams by 3 weeks to 1 month for 2025. Goa Board Chairperson Bhagirath Shetty said that during the 2024 state board exams,
there were cases of some students reporting uneasiness due to the heat. I just want to ask, what has changed from last year to this year? In fact, the temperatures have gone up. Has it become cooler? Suddenly that you all want to subject the lower kids to these high temperatures, and you had a problem with the higher kids, and now you're subjecting these low kids to this. At least I think so you should use your brains before such a decision. You should have been taking the parents and everybody on board before this decision should have been taken. आता प्रॉब्लेम हा तेंच्यांनी NEP इंट्रोड्यूस केली गोंयान, फेर एनफ, वेरी गुड. बट हू इज दिस NEP पॉलिसी फॉर? कोणाक भुरग्यां खातीर जावं तेंचे पेरंट्सां खातीर? सो वी आर द बेसिकली स्टेक होल्डर्स. आमकां विचारिनासतना, आमकां कन्सल्ट करिनासतना एक 4-5 जाणांक कन्सल्ट करता तुमी आनी डिसिजन घेता. दॅट्स एब्सोल्युटली रॉंग. म्हणजे तुमकां दिसता की ते 4-5 जाण डिसिजन घेतात ते शाणी आनी हांगासर हजारांनी लोक पळय प्रोटेस्ट करता ते पिशे. There has been no need for any extra hours. I don't know why they are now imposing it on everyone when even for classes where NEP is not implemented. We have the same old textbooks, the same old curriculum, but our children are going to sit in class for another extra month doing we don't know what. आता आसा ते डायरेक्टरेट ऑफ अनएड्युकेटेड. तितून भितर गेलो जाल्यार टॉयलेट आसा. डायरेक्टरेट ऑफ द अनएड्युकेटेड म्हणटात तांचे. कित्याक तांकां टॉयलेटी इतली शेबी कंडिशन आहा, उदक ना पळय, एक ड्रॉप ना. एटलीस्ट नोट बदल हॉस्पिटल जाता एक ड्रॉप पडटा तिकून पडना. बेराल दवरला टॉयलेटी. व्हिडिओ काडला हांवें, हांव रिपोर्टार दिलोलो. हिंगा पळय तें उदक आनी हें ना. आनी मेन थींग म्हणटात ते हे हांकां जे बसले आमचे टॅक्स पेयर्साचे पयशे घेवन चलयतात तांकां मातशें मातसो अक्कल ना. And I'm glad that I could make it today for my child, because my child was all worried and confused and kept on asking me why we are having school in month of April. Mama, it is so hot now, we can't manage. There is no proper ventilation in the school, there is no proper water for them to drink. With one fan, 40 children, 45 children in one class. How is it possible for them to run in month of April? गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आणि ओमकार देशप्रभू. 17(2) नेमाविशीं TCP मंत्र्यान घेतलेले पत्रकार परिशदेत फेरबदल करपाचे स्पष्ट केल्ले. ते संदर्भात तेणें कांय विधानां केल्लीं. लोकांच्या पयशांचो इवाड करतल्या TCP मंत्र्यान राजिनामो दिल्यार बरो, सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेसीन पत्रकार परिशदेत मागला. गोंयच्या टॅक्स पेयरांचे पयशे सरकार केशी लडोवपाक मोडटात. हायकोर्टान 17(2) विशीं दिल्ल्या निवाड्यार कांयच फेरबदल करपाक जायना. करीत जाल्यार आमी वोगी रावचे नात. विश्वजीत राणेचेर टिका करून तांणी ताकतिकेन राजिनामो दिवपाचें काँग्रेसीन मागलां. जे आयज चल्लां तें इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट फॉर गोवन्स, गोंयकारां पासून हे आयज जो सरकार सगळे भायल्याचो जाला, लँड माफिया, इट इज दॅट BJP जावन तो TCP मिनिस्टर जे आयज लँड माफियाचो ब्रोकर जाला. सगळ्याक पळय जे लँड कन्वर्जन जावं हिल काटिंग, बॅकडोर एमेंडमेंट्स, दीस खराब गव्हर्मेंट जे आमकां गोंयकारांक आयज फटयल्या ते जे जायते TCP मिनिस्टर हॅज बिकम अ ब्रोकर ऑफ दीस लँड शार्क एंड ही हॅज लॉस्ट all the moral and political authority to remain here. I think he should resign immediately. TCP Minister of Goa, Vishwajit Rane, should resign, and our Congress demand that he should resign on moral grounds. There is no credibility left of it. जे ताणें हें घेतला, प्रेस घेतला. Initially he said, I will appeal, but the judgment has been given by Honorable High Court. पयले म्हणूंक लागलो ही विल अपील इन सुप्रीम कोर्ट. हांव नको कोणाक हेल्प करूंक सोदता. पळय आतां पेटिशनर्स जे 17(2) ह्या क्लॉजाचेर जे हायकोर्टान गेल्ले ते कित्या खातीर गेले? बेसिकली ह्या पेटिशनरांकूय जाय की आमचें गोंय जे भाशेन डिस्ट्रक्शन जाता तें वयता ती सेव करपाक, आनी वॅलीड मुद्दे कोर्टा मुखार मांडून तांणी हो वर्डिक्ट घेतिल्लो आसा थ्रू द कोर्ट. आतां गव्हर्मेंटान सांगपा म्हळ्यार जेन्ना इतले हे सगळे इश्यूज पॉयंट आवट केल्ले तेन्ना गव्हर्मेंटान रेडिली एक्सेप्ट करून थंयच्या थंय तो कपाल करपा जाय आशिल्लो इश्यू आनी 17(2) विड्रॉ करपा जाय आशिल्लो. बट तांकां 3 कोटी मायल्स तांकां मोडपाक एक हें जाली, धाडस जाली कोणाचे टॅक्स पेयराचे पयशे. व्हड व्हड एडुकेट भायले हाडून
फ्री फूड क्रॉस मायलोच स्टॅम्प म्हणलं ह्या पेटिशनाक. सो हांव कितें सांगपाक सोदतां की जेन्ना कोण गोंय आमकां सांबाळपाक सोदता, जो तुमी सांगता की तुमी गोंय सांबाळपाक जाय म्हणून तुमकां, जाल्यार त्या टायमार तुमी टॅक्स पेयराचे पयशे मोडून कोर्ट झगडटा. Quote him. तो म्हणटा, यू कांट लीड द पीपल इफ यू डोंट लव द पीपल. यू कांट सेव द पीपल इफ यू डोंट सर्व द पीपल. आणि हेच आमगे आज गोंयांत दिश्टी पडटा. आमगे गोंयांत तर सद्याक लिडरशीप ना. देर इज नो लिडरशीप इन गोवा. आनीक वाय आय से देर इज नो लिडरशीप इन गोवा? TCP मिनिस्टर आहा तो आपल्या जाय ते करता. स्पीकर आपला जाय ते सांगता. त्यांच्या पार्टीचे मनीस म्हणटा सगळो एक मंत्री फकत पयशे लुटता, पयशे मेजता. सो ही आयज आमची गोंयची परिस्थिती जाली. आणि प्रत्येक गोंयकार पळय आहा तेजी भावना हे दुखयतो आहाय. एक दिसाक हे तरे भाशेन गोंयकाराची भावना तेणी सारकी दुखयल्ली आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी मुजैफ शेख. घेऊया एक व्यावसायिक विसव. विसव उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. गोंयचो आदलो मुख्यमंत्री आनी भारताचो आदलो संरक्षण मंत्री मनोहर पर्रीकाराची 6वी पुण्यतीथ पणजे आनी वास्को मनयली. पुण्यतिथी निमतान त्याच्या कामांचो त्याच्या चाहत्यांनी नियाळ घेतलो. मनोहर भाईच्या नाव घेतल्या शिवाय गोंयच्या राजकारणान कोण कांयच उलोवंक शकचो ना अशें एक वेगळें अशें व्यक्तिमत्व. ताका आयज आदरांजली दितना तांची एक वेगळी वळख संपूर्ण देशाक जाल्ली. तशें ह्या मनोहर भाईच्या आदर्श घेवन अनेक फुडली येणारी पिळगी सुद्दां गोंयच्या विकासा खातीर काम करतलीची अपेक्षाय आसा. आनी म्हणून भाई हे सदांच सगळ्यांच्याच काळजान उरता. तांकां आयज आदरांजली. तेची जे विजन असलेले ते विजन घेऊन फुडें आयज आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत फुडें वयपाक लागून आसा. आमकां सगळ्यांक वांगडा घेवन वयपाक लागलो. तेच्या फूट स्टेपीचेर तो फुडें वयपाक लागलो. अशेंच आख्खे गोंया भितर तेणें आपली लिडरशीप तयार केल्ली आसा. आनी भाई आयज मुद्दम उगडास करतना आयज 6 वर्स बट आयज खूब आमकां खुबशे लोकांक खबर आसा की भाई मनोहर पर्रीकर जेंच्यांनी तेजे बरोबर लागसून काम केलां. हांव जर तेन्ना ऑपोजिशन आसलो तेन्ना तरी पासून भाई बरोबर खूबदां म्हाजे मुलाकात जाली. खूबदां 1-to-1 म्हाजे उलोवप जालें भाई कडेन. आनी जेन्ना आमी स्टुडंट्स पॉलिटिक्स करताले तेन्ना सुद्दां भाई वांगडा खुबशी आमची गाठभेट जाताली. श्री मनोहर भाई पर्रीकर ही वॉज अ पर्सन विथ हाय इंटलेक्च्युअल. एक बरो हुशार मनीस. आणि सगळी जी तांची धोरण आशिल्लो म्हणजे स्टॅटिस्टिक्स वॉज ऑन हीज फिंगर टिप्स. म्हाका दिसता आज ह्या व्हडल्या दिसा आमी सगळे हांगा जमलेले आसात. आमी आज हांगा आर्गां ओंपतात. म्हाका दिसता सगळ्यांनी त्यांचे जे गुण जे असतात आमी आमचे भितर आत्मसात करपाक जाय. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख. IMDन निमाणे कितल्याशाच सप्तका सावन लागू आशिल्ली उष्णतायेची शिटकावणी उणी केल्या, जाका लागून मातशी थाकाय मेळटली. तापमान अजूनय चड आसतलें,
पूण फुडल्या सप्तका मेरेन ल्हव परत सामान्य श्रेणीत ते देंवपाक जाय. सप्तकभर तापमान स्थिर आसतले. आयतारा मेरेन उंचाय 34 डिग्री सेल्सियस आसतली. बिरेस्तारा आनी शुक्रारा खातीर 35 डिग्री सेल्सियसा मेरेन पावपाची शक्यताय आसा. दुसरे वटेन उणाव फाटल्या सप्तका परस चड अंश आसतलो, पूण तरी लेगीत 24चेर स्थिर आसतलो. मंगळारा कांय प्रमाणात मळबां दाटतली कुपां, खास करून सकाळीं, जे कडक उश्णतायेंतल्यान मातशी थाकाय दितली. कर्नाटक आनी तामिळनाडू हांचे मदीं चलपी ट्रफ ह्या खुपयाळ्या अदमासा फाटल्यान आसूं येता. सकाळीं थोडे धुके पडूं येता अशी शिटकावणी आयएमडीन दिल्या. उश्णतायेची शिटकावणी उणी, हळूहळू थंड हवामानाची शक्यताय. मंगळारचे तापमान 34 डिग्री सेल्सियस आनी 25 डिग्री सेल्सियस. मंगळारा सकाळीं कांय प्रमाणात मळबां दाटतली कुपां. मंगळारा सकाळीं हलकी धुक्याची शक्यताय. येरादारी करप्यांक सादूरतायेचो सल्लो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी गोवा 365च्यो आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे आमचे वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.